148वी जयंती त्या निमित्तात व्यासपीठाचेर आसात डॉक्टर चंद्रकांत शेट्ये डिवचलचे आमदार, श्री मेल्विन रॉड्रिगीस साहित्यीक आनी कोंकणीचे सल्लागार, साहित्य अकादमी दिल्लीचे निमंत्रक, विजयकुमार नाटेकार आमचो डिवचलचो नगराध्यक्ष, पूर्णानंद च्यारी गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष, वा प्रशांत चणेकर समाजसेवक आनी उद्योजक, पराग नगरशेखर आमचो सेक्रेटरी फॉर द गोवा कोंकणी अकादमी, व्यासपीठाचेर आशिल्ले ह्या कोंकणी अकादमी कोंकणी डिवचल केंद्राचे अध्यक्ष म्हणजे मित्र बाब रुपेश ठाणेकर, आणि त्याच बरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस, समोर आशिल्ले सगळे कोंकणी मोगी पत्रकार मित्र म्हणजे मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, सगळ्यात पयली राजेन उलयतना उलयलो की कोंकणीक कितें म्हटलें जाल्यार आमी खपोवन बीन घेवचे ना. कोण म्हणटा म्हाका खबर ना. गोंयांत आनी कोंकणीक कोण कितें म्हणपाक आयला म्हाका दिसना. बेश्टेच झगडी जावपा खातीर हें म्हणत जाल्यार तें करतलो, तें म्हणत जाल्यार हें करतलो. म्हाका हांगाच कळना कित्याक बेश्टे एकामेका वांगडा झगडटा तें कळना. कोंकणी खातीर काम करात, बरयात, उलयात, वाचात. हें सगळें काम जें आहा पळय न्ही तें सगळ्या भुरग्यांनी करपाक जाय. ओके, त्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवप ही काळाची गरज आसा म्हाका दिसता. नाजाल्यार जातलें कितें खबर आहा, एटलिस्ट तें तेणी एक बरें सांगलें की हें सरकार म्हणजे डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें कोंकणी खातीर खूब बरें काम केल्लें आहा. पयलीं म्हणजे कोंकणी अकादमी बऱ्या हितूर शिफ्ट केल्या, बऱ्या जागेत. कोंकणी अकादमीची लायब्ररी खूब बरी आहा आनी फाटल्या म्हाका दिसता अनिल खंय गेलो, अनिल सामंत वयर आहा, अनिल हांगासर आनी पराग आहा, दोगांयकूय विचारात. फाटल्या 6 वर्साच्या कार्यकाळात जे कोंकणी खातीर काम केलां तें फाटल्या 50 वर्सांक जावनासलें. कोणी तें म्हाका सांगता, हांव चॅलेंज करता. आनी खंयच्याय साहित्यिकान आनी कोंकणी मोगी आनी जो छाती बिती बडयता पळय न्ही तेणी येवन म्हाका सांगचें. कंपेर करात फाटलीं 50 वर्सांनी ही 6 वर्सां. हांव सरळ म्हणजे ओपन चॅलेंज म्हाजें कोणाक ती. म्हणजे म्हाका दिसता तेज्या कोंकणी उत्सव सगळे जे जितके जाता तितके सगळ्या उत्सवांक स्वता प्रेजेंट रावन आसतलो. मालवण पासून ते हितूर पर्यंत, कारवार पर्यंत म्हणटा तशें. कोण आनी उपस्थित रावला तो म्हाका सांगचो. इवन दो इन केरळ सुद्दां म्हणजे कोंकणींतल्या कार्यक्रमांक इतक्या मोठ्या प्रमाणात कोणी करूंक ना. म्हणून हांवें म्हटलें आयच्या कार्यक्रमांक खरें म्हणजे चड वेळ रावपाचो म्हाजोय हें आशिल्लो. सगळ्यात पयलीं हांव दिलगिरी व्यक्त करता, कारण तुमी सगळ्या जाणांनी पळयलें आसतलें कितल्या गडबडीन हो कार्यक्रम केला. कार्यक्रम फुडलो गडबडीन जावचो ना, फक्त मुख्यमंत्री वतासरूच तो गडबडीत आशिल्लो. फुडलो कार्यक्रम सुरळीत आनी वेवस्थीत रित्या जातलो. चौगाय जाणांचे म्हज्या हस्ते जे सत्कार केले तांचें कोंकणीचें योगदान हें मोलाचें आसा. हांव मुद्दामून सांगतलो की तांच्यांनी कोंकणीक पयलीं पासून आतां पर्यंत तें काम करीत आयिल्लें आसा. त्या खातीर परत एकदां तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा भेटयतां. आनी नवीन साहित्यीक तयार जावप ही काळाची गरज आसा. हांवें इतक्याच खातीर सांगता की हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न पळयता. पण हें स्वप्न पळयता आसतना सुद्दां रिजनल लँग्वेजीसाक विसरूंक ना. पयले फावटी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसीत जी 40 वर्सांच्या उपरांत आयली ताका रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिल्लें आसा. हाज्या पयलीं रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिवंक नासलें. हेज्या पयलींच्या सरकारांनी फक्त इंग्लीश आनी इंग्लीश म्हटलेली, फॉरेन लँग्वेजूच शिकची म्हटलेली. तेन्ना खंयसर रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिवंक नासलें. ते रिजनल लँग्वेजीक म्हत्व दिवपाचें काम ह्या सरकारात केलां. आनी म्हणून तर मल्याळम पासून कोंकणी पर्यंत वेगवेगळ्या रिजनांनी जी आपली स्वभाशा आसा, स्वताची भाशा आसा, तिका प्रोत्साहन मेळपाक लागलां. आनी तें प्रोत्साहन फक्त आमी पास ऑन करपाक जाय भुरग्यांच्या पर्यंत. आमी जर तेजो इम्पॉर्टन्स आनी म्हत्व भुरग्यां पर्यंत पास ऑन केलें ना जाल्यार त्या भुरग्यांकूय कळचें ना. नो डावट इंग्लीश शिकची, फ्रेंच शिकची, जर्मन शिकची, पोर्तुगीज शिकची, खंयसरूच ना म्हणना. ही काळाची गरज आसा. सगळ्यो भाशा शिकप. आज मल्टिपल लँग्वेजीस भुरग्यांक येवपाक जाय. म्हणून तर हांव म्हणटा, बट ताज्या पेक्षा आपली कोंकणी तितकीच म्हत्वाची आसा, ती शिकपाची गरज आसा. म्हाका एकदां वायट दिसता, मूळ गोंयकार ना आपल्या चल्याक कोंकणी येयना तो इंग्लिशीनूच उलयता म्हणून सांगता. तेन्ना म्हाका वायट दिसता म्हणपाक, अरे ना ताका फ्रेंच न्ही, जर्मन सगळी भाशा शिकय, पण कोंकणी शिकय न्ही. तूं मूळ गोंयकार आनी तो जेन्ना सांगता ना म्हाज्या चल्याक येयच ना, तो इंग्लिशीन उलयता बाबा फक्त. बाबा म्हटलें बरें जालें की निदान ताका आई आनी बाबा तरी म्हणून कोण ती कळ्या पुरो. इतकेंच म्हजें हें. नाजाल्यार तोय परत आनी कितें तरी म्हणून परत हांव तुमचो चड शीर घेयना. आयच्या ह्या जयंती उत्सवाच्या कार्यक्रमाक शणै गोंयबाब हो आमचो डिवचलकार म्हणल्या उपरांत आमकां डिवचलकारांक खरो बरो अभिमान आसपाक जाय. हो उत्सव आनिकूय मोठ्या प्रमाणात डिवचलेंत जावपाची गरज आशिल्ली. खूब मोठ्या प्रमाणात ताजें इम्पॉर्टन्स जें आसा हें जो पर्यंत आमी समजून सांगना तो पर्यंत जावचें ना. हांवें कित्याक म्हटलां, सरकार इतक्या मोठ्या प्रमाणात कार्यक्रम उत्सव सगळे करपाक स्पॉन्सरशीप कित्याक दिता,
तर नवीन नवीन जनरेशनाच्या पर्यंत त्याची मेसेज पावची, नवीन जनरेशनान हाजो महत्व वळखून म्हणजे भाशेक खूब महत्व आसा. आज कोंकणी खातीर 8th शेड्युलांत गेल्या उपरांत फातोर्ड्यांतलो रायकार म्हणटा तो कोंकणी म्हणजे सचिवालय हितूर पार्लमेंट हावजांत ट्रान्सलेटर म्हणून ताका नोकरी मेळ्ळ्या. हें तितकें इम्पॉर्टंट आहा. अनलेस एंड अंटील इट इज नॉट पॉसिबल ही इज वर्किंग इन अ पार्लमेंट एज अ कोंकणी ट्रान्सलेटर. म्हणजे जर कोंकणीन कोण उलयलो जाल्यार ते इंग्लिशीन ट्रान्सलेट करचे. चर्चील एकदांच उलयल्लो, ताच्या उपरांत कोण उलोवंक ना. ओके, बट तरी सुद्दां कोंकणीतलो कोण आसा जाल्यार ताका इंग्लिशीन उलयता जाल्यारय ताका कोंकणीन समजून सांगपा जाय. ट्रान्सलेटर इतकेंच न्ही, वी आर टायींग अप विथ सेंट्रल CIL. म्हणजे आमकां हेन्स फुडें खूब मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सलेटर जाय फ्रॉम द डिफरंट लँग्वेजीस टू कोंकणी आनी कोंकणी टू डिफरंट लँग्वेजीस. आमी ऑलरेडी MOU सायन केला. इन कालांतरान जो कोंकणी बरी फ्लुएंटली बरोवपाक शकता ताका खूब मोठो स्कोप आसा. सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणात अशा पद्दतीच्यो विविध योजना सगळ्यो सरकारा कडेन म्हणजे लोकांच्या पर्यंत पावच्यो म्हणून काम करीत आसा. आयच्या दिसाच्यो परत एकदां हांगासर आशिल्ल्या सगळ्या मानेस्तांक हांव शुभेच्छा भेटयतां आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं.